नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन धाडिल्लें हें आसा दक्षिण गोंय जिल्लो खबरापत्र. वाचपी सुवर्णा खेडेकार. गोंयांतल्या आदिवासी समाजा खातीर एक वेगळेंच म्हत्व आशिल्लो प्रेरणा दीस सुवाळो 25 मे दिसा मनोवपाचो आसून कुशावती जिल्ल्यांतल्या आंबावली ह्या गांवांत हो सुवाळो जातलो. ह्या सुवाळ्याची तयारी सध्या सुरू आसा. गोंयांतल्या आदिवासी समाजाच्यो घटनात्मक मागण्यो पुराय करपा खातीर 25 मे 2011 ह्या दिसा बायडी हांगा एक प्रखर आंदोलन केल्लें आनी उपरांत ह्या आंदोलनाक हिंसक मोडण मेळून दोगा आदिवासी तरणाट्यांक मरण आयिल्लें. ह्या तरणाट्यांच्या तेगाचो उगडास म्हणून गोंय सरकारच्या आदिवासी कल्याण खात्या वतीन दर वर्सा तो दीस प्रेरणा दीस म्हणून मनयतात. अंदू वर्साचो हो सुवाळो केपें तालुक्यांतल्या आंबावली ह्या गांवांत जातलो अशी माहिती आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी दिली. ह्या वेळार आदले मंत्री प्रकाश वेळीप, आदले आमदार वासुदेव मेघ गांवकार, आदिवासी कल्याण खात्याचे संचालक निलेश धायगोडकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या सुवाळ्या वेळार गोंयांतल्या आदिवासी समाजाक फुडल्या 10 वर्सांत अदीक सक्षम करपा खातीर तयार केल्लो व्हिजन दस्तावेज सादर करतले. ह्या वेळार डॉ मधु घोडकिरेकार, शशिकांत गांवकार, धाकू मडकयकार आनी रोमाल्डो गोन्साल्वीस हांकां तज्ञवंत पुरस्कार भेटयतले अशी माहिती तवडकार हांणी दिल्या. सांगे मतदारसंघातल्या सगळ्या रस्त्यांचे पावसा आदीं वॉटमिक्स डांबरीकरण करतले अशी माहिती समाज कल्याण मंत्री आनी सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसाय हांणी दिली. रिवण पंचायत वाठारांत वाटमळ हांगा सध्या रस्त्याचेर डांबर घालप सुरवात केल्या. ह्या कामाचे फळदेसाय हांणी उक्तावण केलें. ह्या वेळार रिवणचे उपसरपंच सूर्यकांत नायक आनी पंच वांगडी उमेश वेळीप हाजीर आशिल्ले. कुर्टी हो सांगे मतदारसंघात येवपी एक म्हत्वाचो गांव. पुराय दक्षिण गोंयांत उदकाची पुरवण जावची हे खातीर 45 वर्सां आदीं साळावलीचें धरण बांदलें. त्या वेळार कुड्डी हो गांव उदका खाला आयलो. मात एप्रील-मे म्हयन्यांत हें उदक कमी जाल्ल्यान कुड्डी गांवांतलो कांय वाठार उदकाच्या वयर येता. ह्याच वाठारांत कुड्डीचें एका काळार श्रद्धास्थान आशिल्लें श्री सोमेश्वराचें देवूळ उदका वयर येता. फाटलीं 20 वर्सां गांवांतले भावीक ह्या सोमेश्वराच्या मंदिरांत भेट दिवन उत्सव साजरो करतात. अंदू वर्सा हो उत्सव आयतारा 24 मे दिसा जावपाचो आसून शेकड्यांनी भावीक त्या दिसा ह्या देवळाच्या प्राकारांत हाजीर रावतले. दक्षिण गोंयांतलें मुख्यालय आशिल्ल्या मडगांव ह्या शारांतल्या नगरपालिकेचो कार्यकाळ 26 मे दिसा पुराय जावपाचो आसा. ह्या पालिकेचेर आतां प्रशासक नेमतले ते फाटभुंयेर बुधवारा मडगांव नगरपालिका मंडळाची निमाणी बसका जाली. ह्या बसकेन शारांतलो कोयर उखलपा खातीर निविदा जारी करप तशेंच हेर निर्णय घेतले. ह्या वेळार गोंयचे आदले मुखेलमंत्री आनी फोंडेचे आदले आमदार सर्गेस्त रवी नायक हांचो फोटो मडगांव पालिकेच्या सभाघरांत लावपाचो सुवाळो जालो. ह्या सुवाळ्यान मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार, रवी नायक हांचे पूत रितेश नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. मडगांवांतल्या 21 पोरण्या इमारती भिरांकूळ अवस्थेन आशिल्ल्याचें प्रशासनान जाहीर केल्लें आसून दक्षिण गोंय जिल्लो प्रशासनान ह्या इमारतीची पळोवणी सुरू केल्या. बुधवारा हातूंतल्या 7 इमारतींची दक्षिण गोंयचे उपजिल्लोधिकारी गणेश बर्वे हांच्या फुडारपणा खालच्या समितीन पळोवणी केली. पावस तोंडार आयिल्ल्याच्या फाटभुंयेर ही पळोवणी सुरू केल्या. ह्या इमारतींतल्या कांय इमारतींक पावसाच्या दिसांनी भिरांकूळ स्थिती निर्माण जावची तर ना न्ही हे तपासपा खातीर ही मोहीम सुरू केल्या अशी माहिती जिल्लो प्रशासनान दिल्या. दक्षिण गोंयांतल्या नागरिकांक भलायकेच्यो बऱ्यो सुविधा मेळच्यो हे खातीर दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फेर्नांडीस हांणी खासदार निधी येवजणेंतल्या 2 कार्डियाक लायफ सपोर्ट अँब्युलन्स सुरू केल्ली आसून हातूंतली एक अँब्युलन्स दक्षिण गोंय जिल्लो इस्पितळ म्हळ्यारूच हॉस्पिसियो इस्पितळाक दिल्या जाल्यार दुसरी अँब्युलन्स चिखली वास्को हांगच्या मुळाव्या भलायकी केंद्राक दिल्ली आसून ह्या दोनूय अँब्युलन्सी खातीर 1 कोटी रुपया खर्च आयला. हातूंतली हॉस्पिसियोची अँब्युलन्स दक्षिण गोंयांतल्या दुयेंतींक जाल्यार चिखलेची अँब्युलन्स मुरगांव वाठारांतल्या दुयेंतींक फायद्याची ठरतली अशें कॅप्टन फेर्नांडीस हांणी सांगलें. मडगांवांत दिल्ल्या अँब्युलन्सांचें डॉ फ्रांसीस कुलासो हांणी उक्तावण केलें. ह्या वेळार खासदार विरियातो फेर्नांडीस, केपेचे आमदार एल्टन डिकॉस्टा आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. हे आशिल्ले आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळेकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो खबरापत्र.